रातच्या एक एक वराचेर 1:45 PM. पूण कांय आवाज येवंक ना, पूण मोटराचो आलार्म जालो तेन्ना मागीर आयकपाक येतालें. सो आनी सकाळीं हांव वचून मागीर 6 पयलें जाल्यार जायते गुणे पडलेले आसा पडपाक आनी कार डॅमेज जाल्यो आसा आनी आख्खी शेड गेल्यो आसा गॅरेज. हांगा आमच्यो इगोर्जेच्यो वस्तू आसा, जायत्यो पिसार मारपाच्यो मुर्त्यो आनी सम इम्पॉर्टंट थिंग्स, सो त्यो डॅमेज जाल्ल्यो आसा. आनी फुडाराक ती रिस्क आसा, थोडे पडपाचे आसा आनी ती to be seen later on. अशें पंचायतीक बी कितें सांगलां? पंचायतीक इन्फॉर्म केला आनी आमचे डिजास्टर मॅनेजमेंट हाका आमी सांगलां. तलाठी येवन एसेसमेंट करून गेला आनी थोड्यो वस्तू आतां चलता. अरावंड म्हाका 6 साडे 6च्या वराचेर हांगासर करेक्ट टायम म्हाका दिसता फादर आनी हांगासर कोण जमलेले आहा ते सांगतले. चर्चीच्या सायडीन एक व्हडलो दोंगर आहा, तो सायडींतल्यान थंय एक लँडस्लायड जाली बारीकशी आनी ते डॅमेज आमची फादराची गॅरेज जी आहा चर्चीची, जे भितर फादराची गाडी आसली ती डॅमेज जाली, ती तुमकां आतां दिसता. सो हे अशें पावसान ही फर्स्ट टायम अशी केस जाला अशें आमकां तरी नजरेक येता. आमच्या सायडींतल्यान आनी गांवचे खूब जाण हांगासर जमलेले आसा, जाता तशी मदत आमी एट फर्स्ट इन्स्टंट करपाक सोदता. तेच्या भितर आमी तलाटीक हांगासर आपयला आनी डिजास्टर मॅनेजमेंटांतल्यान जर कितें गजाली जावपाक जाता ते आमी डेफिनेटली हेल्प करतले. सद्या आमी क्लियरन्साचेर फोकस करता, वेरीन फादराची गाडी इन्शुरन्स क्लेम करपाक धाडलेली आहा आनी हे फातर जे आहा आमी इमिजिएटली JCB आनी ट्रकय हाडलेले आहा. सो जाता तितले बेगीन हे सगळे जे मोडला ते क्लियर करपाक आमी सोदता. आनी तेच्या भायर हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता की चर्च ही सगळी म्हटल्यार एक आमची सगळ्यांची प्रे करपाची गजाल आनी सगळे जाण हांगासर मोठ्या संख्येन जमता. हे फुडें अशे गजाली जावपाक नाका म्हणून हांगासर एक व्हडली रिटेनिंग वॉलाची व्हडली गरज आसा बेजिकली. सो आमी जाता तितल्या बेगीन गोवोरमेंटा कडेन ती मदत मागता आनी आमच्या सायडींतल्यान जाता तितल्या बेगीन प्रोसेस करून रिटेनिंग वॉलाची खरंच गरज आसा. कित्याक तुमी जर हांगासर पळयलें जाल्यार फुडें आनी अशे इन्सिडन्सीस जावं शकता. सो ते अवॉयड करपा खातीर जी प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवपाक जाय ते आमी बेगींतल्या बेगीन घेतले. संकल्प बरें व्हडलें लोकांचें कितें सर्वे म्हटल्यार तलाठी येवन गेला म्हाज्या पयलीं, हांव पावपा पयलीं तलाठी हांगासर येवन गेला अशें हांव समजलां की तेज्या कडल्यान जाता तशी मदत म्हटल्यार डिजास्टर मॅनेजमेंटांतल्यान जाता ती मदत आमी करून घेतले. Any injuries in the matter? ना, कांयच इंजरी, फक्त काय व्हेकल एक डॅमेज जाला आनी शेड डॅमेज जाला.